भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आयचे पयलें वसप आनी वांचेल दोनी आमकां देवाचें उतर कितलें वर्तें गी म्हणलें आनी आमच्या जिणयेक तें कितलें फावो तें म्हणलें दाखोवन दिता. पळय, आयचे पयलें वसप नेहमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वोळ 8 अध्याय 8 वोळ 2-10 म्हणसर. ताचें बॅकग्रावंड कशें आसा पळया. सायरस पर्सियाचो राय ताणें बॅबिलोना वयर धाड गेली आनी बॅबिलोनाक चलवयलें. तवळ इस्रायलकार सुमार 70 वर्सां जावन बॅबिलोनाच्या आधीन गुलामपणान ते आसले. आतां हो पर्सियाचो राय सायरस पवित्रत्म्यान बरोवन म्हणल्या परी तांकां इस्रायलकारांक पाटी तांच्याच देशाक वचोंक परवानगी दिता. तितलें मात्र न्ही, देवाच्या दयेन तो तांकां पाटी वचोंक सवलत्यो दितात आनी सांगता तुमी फाटीं वसा आनी तुमचें देवाळ परत दुरुस्त करा. हें परमिशन तो दिता. तितलेंच न्ही, नेहमिया एक गव्हर्नर पर्सियाचो गव्हर्नर जावन नियुक्त करता आनी तशेंच एज्रा म्हणलो लेवीत याजक देवाळाची वळंत बांदूंक तो ताका हुकूम दिता. वय मोगाच्या न्हू, सायरस रायान हें सकट केल्ल्या उपरांत हे पाटी येतात. बॅबिलोनाच्या गुलामपणान जावन सुटोवन पाटी येतात. पाटी आयिल्ल्या उपरांत देवाळ शुद्ध करतात आनी पडलेली वळंत परत ती बांदतात. सगळें बांदून सगळें समाज जाल्ल्या उपरांत एज्रा जावन आसा प्रधान याजक सगळ्यांक आपोवणें दिता आनी आपोवणें दिल्ल्या उपरांत तो सकाळीं जावन दनपार म्हणसर
मोइसेन कितें सकट बरोवन घाला तातूंत कितें सकट कानूनां आसात नियम शास्त्र कितें सांगता एक जुदेवान कशें जीवन सरी जाय हें सकट तांचे मुखार विस्तारून म्हणल्या परी देवाचें उतर वाचून तांकां समेस्तांक सांगता. हें देवाचें उतर आयकल्लो सकट लोक संतोषान भरता, गळगळे रडता आनी प्राजीत करता. कित्याक म्हळ्यार तांणी देवाची मस्त नियमां सडावत नियमां तांणी बॅबिलोनांत आसतना मोडिल्लीं जावन आसात आनी ती पातकांत आसली. त्या देखून ती रडोवन म्हणल्या परी प्राजीत कर म्हणल्या परी देवाचे उतराक मान दिवन उमेदीन नवें जीवन सारी जाय म्हणल्या इराद्यान ती फाटीं परतात. आयच्या वांजेलांत कितें जाता पळय आं. जेजू कफरनावांत अजापां खर्न गलिलियांत अजापां खर्न आतां तो फाटीं आपल्याच गांवाक तो आयला. खंयसर तो व्हड जाल्लो तें जावन आसा नजरेतांत. आनी तो साबाताचो दीस जेजू सिनेगॉगाक वता. मोगाचें न्हू सिनेगॉग म्हळ्यार इस्रायल परचेक आसलें एकच देवाळ. तें देवाळ जेरुजलेमाचें एकच देवाळ. पूण गांवान गांव तांणी सिनेगॉगां तयार केल्लीं. आमचीं कशीं चापोलां आसात तशेंच सिनेगॉगां आसलीं. थंयसर नियुक्त याजक देवाचें उतर वाचतले आनी वाचून देवाच्या उतराचो नियाळ दितले. आनी कोण जाणवायचे मनीस प्रावाद्यांची वाचपां वाचतले आनी ताचो नियाळ ती दितले. हे सिनेगॉगांत हर एका साबातांत तांणी वेचें देवाचें उतर आयकोवचें आनी संतोषान भरून ती फाटीं येताली. त्या दीस जेजूय त्या सिनेगॉगाक वता आनी सिनेगॉगांत पावल्या उपरांत प्रावाद्याची वाचपां वाचूंक आसतना तो उबे रावता वाचूंक. आनी हे ताका इसाया प्रवादीचो कवळो ताका दितात. इसाया प्रवादी 61 चॅप्टर वर्स 1 to 2 म्हणसर थंयसर तो वाचता. तें वाचून जातस तो तांचे मुखार बसता. आतां जुदेव केदाळे वाचतना उबे रावतले आनी ताचे उपरांत बसून ते प्रवचन दितले. आतां जेजू बसून त्या संगते विशयांत सांगता. इसाया प्रवादीन कितें सांगलां, सोडवण कशी जातली, सोडवणदार म्हळ्यार कोण, हें सकट जेजू तांकां विवरण दिता. हे आयकल्ले सगळे लोक संतोषान भरतात. ताणें सांगलीं तीं उतरां दैवीक उतरां आयकून संतोषान तीं भरतात. पूण कितें जाता पळया, संतोष खंडीत तांकां जाला. पूण तांणी म्हणटात ओ जुजे सोपूत न्ही गे, आका खंय नावनी जाणवाय इतली मेळ्ळी, ओ आमच्यात मदें व्हड जाल्लो न्ही गे. मोगाचें न्हू, तांणी खाली सांगल्या परी तांच्या कानांनी खाली देवाचें उतर आयकलें. कशें जेम्स जाकोब ताच्या पत्रांत सांगता, पयलोच अध्याय वाक्यांश 2 तो सांगता, डुवर्स ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड, नॉट लिसनर्स ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड. वय आमी सोमेस्तांनी देवाच्या शब्दा प्रकार कार्यांनी तें दाखोवन दिवंक आसा. खाली आयकल्यार मात्र पावना. ह्या लोकांनी खाली आयकल्ली मात्र जावन आसा देवाचें उतर, पूण तांच्या समजणेक तें वचोंक ना. त्या देखून ते म्हणटात ओ जुजे सोपूत न्ही गी, हाका जाणवय खंय नावना आयली, असलीं ती सवालां विचारता. देवाच्या उतराक तांणी मान दिवना. मोगाचें न्हू, त्या देखून जेजूक इल्लोसो राग आयलोसो म्हण येत. त्या देखून तो तांचे कडेन सांगता, वय जा, ताच्या मुखार सांगता वय जा, तूं तुकाच ट्रिटमेंट दी.
तुजें ट्रिटमेंट तूं कर म्हूण तुमी सांगच्या परी हें आसात. या तुमी सांगच्यात कफरनावांत हांवें केल्ली अजापां हांगा येवन कर. तुमी सांगचें आसा. तुमकां सांगता हांव म्हणटा जेजू, दुकोळ पडुल्ल्या वेळार इस्रायलान दुकोळ पडुल्ल्या वेळार एलिया प्रवादीक खंयसर धाडलो. ते दळा इस्रायल घरांत कितलीं जाणां विधवां आसलीं पूण तांचे कडेन कोणाकी तें धाडिना. ताच्या बदलेक सिद्धोन सेरेपाच्या एका विधवे कडेन ताका धाडलें. ती अनबावडती जावन आसली. जेजू तांच्या मुखार खोट करता. तशेंच मस्तो जाणां कोडकार आसले इस्रायलांत कोणी गूण जावना. पगार नामान कित्याक तांणी दोगांनी विश्वास केलो, भावार्थ दाखयलो. तांच्या भावार्था वरवीं तांकां दुकोळ पडिल्ल्या वेळार त्या विधवेक आनी ताच्या पुताक जेवण जाय तितलें मेळ्ळें. आनी नामानान बरोसो दवरल्या वरवीं योर्दान न्हंयत ताणें 7 पटी बुडोवन वयर आयिल्ल्या वरवीं ताचें खोड नितळ जालें. इस्रायल घरांत विश्वासच नातुल्लो म्हणून जेजू सांगता. वय मोगाचें न्हू. खंडीत जावन एका पंथार आमी पळोवन जाल्यार पयल्या वचपांत तांणी प्राजीत केलें आनी देवाच्या उतराक मान दिवन नवी जिणी सुरू केली. हांगासर देवूच शिकोवन दिता आसतना ताच्या उतराक मानच नातल्या परी ताका सोडून सोडलें. आमच्या जिवनांत तशेंच जाता. हांवें मीस करतना सरमाव दिता आसतना म्हजे दोळे उगतेच सगळ्यांक पळोवनूच आसता. मस्त जाणां दोळे दमतात. तांकां पळोवन तोसना. देवाचें उतर कितें आज म्हाका सांगता. मस्त जाणां चीत दिवन आयकतात आनी सुमार जाणां हें आयकोंक की तांकां मोन ना. दोळे दंपून ओगोत बसतात. देवाच्या उतराक आमी कशें मान दिता तें आमी पळयस मोगाचें. आयची दोनी वचपां आमकां पॉझिटिव्ह आनी नेगेटीव दोनी प्रकारान मनशाचे रेस्पॉन्स विशयांत सांगतात. आज तुमचे कडेन हांव विचारतां, तुजो रेस्पॉन्स कितें? तुजें आन्सर कितें? देवाचें उतर आयकून चीत दिवन आयकून तें तुज्या जिवनांत तूं लागू करताय गी, या तूं तुजेंच रिजन भायर हाडटाय. तुकाच कितें मोतीं दिता तेंच भायर हाडन देवाक तूं इन्कार करताय आनी त्याच प्रकार तुज्या समजणे प्रकारच जियोंक तूं आशेताय गी. हेंच व्हडलें सवाल. आज जेजू तुका कितें करूंक आपयता तें समजून बरी जिणी जियोंक कृपा आनी आदार माग. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. हालेलुया. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती
जेजू तूं म्हजो देव, जेजू तूं म्हजो जीव, हालेलुया जेजू तूं म्हजो देव, जेजू तूं म्हजो जीव, जेजू तूं म्हजो देव, जेजू तूं म्हजो जीव, हालेलुया जेजू तूं म्हजो देव, जेजू तूं म्हजो जीव, अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका. प्रेज द लॉर्ड. विरार्थावन एक भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा हांव रिक्षा ड्रायव्हर जावन आसा आनी म्हजी स्वंत रिक्षा आसा आनी जायते फावटी म्हाका भाड्याक कोणी मेळनासली आनी म्हजें बिझनस मस्त डावन आशिल्लें देखून हांव बेजार येत आसलो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी म्हजे प्रॉब्लम्स तांकां सांगून म्हजे खातीर मागा म्हण विनंती केली आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां काडून घेवन हांव सदांच रिपीट करून मागणें करूंक सुरू केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हाका जाय पुरते कस्टमर मेळटात आनी म्हजे बिझनस बऱ्या तरेन चलता देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. पूण आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 31 पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बोळ मेळटलें. गरुडा परी तांकां पाकटे फुटतले. तीं धांवतलीं पूण थकचीं नात, तीं चलतलीं पूण धांवचीं नात. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांवें एक एजन्सीक पयशे दिल्लेले. म्हजे धूव आसलेले कडेन बेले गांवांक वचूंक विजिटींग विजाक म्हण हांवें ते पयशे ताका दिल्लेले. थोड्या तेंपा उपरांत एजन्सीन म्हाका सांगलें की तुजी विजीट विजा जावची ना म्हण सांगून. तेन्ना हांवें म्हणलें म्हजे पयशे म्हाका पाटी दिया. ताणें जायत्यो तेंपा पर्यंत म्हाका पयशे पाटी दिले ना. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागचें देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून हांवें मागणें करूंक सुरू केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. एजन्सीन म्हजे पुरते पयशे पाटी दिले. तशेंच म्हज्या लँडलॉर्डान ज्या सुवातेर हांव भाड्याक रावतां ताणें म्हजे लागचें अर्जंट म्हूण सांगून 50,000 रुपीज काडून घेतलेले आनी सुमार 8 म्हयने म्हणसर ते पयशे ताणें पाटी दिले ना. त्या दळे हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें. तशेंच दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या आराधनांत ते पयशे म्हाका पाटी मेळचे खातीर हांवें जेजू लागीं मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. म्हज्या लँडलॉर्डान म्हजे 50,000 रुपीज पाटी दिले देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 10 वर्स 17 सर्वेस्परा दुबळे धाकट्यांचे मागणें तूं आयकताय, तांच्या काळजांक तूं बोळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय. आतां आमी कीर्तन 100 उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 100. पृथ्वीच्या सर्व देशांनो संतोषान सर्वेस्परा गीता गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गीता गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यात, ताचे अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा, ताच्या सरोवराच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गीता गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो, ससनाक तकता ताचो मोग. संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. प्रेज द लॉर्ड. जॉयसन म्हणलो एकलो भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हज्या पाटीन सबार तेंपात हांव दूख आसलें आनी ती दूख कंप्लिटली गूण जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेल्लें आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काडून घेवन सदांच हांव रिपीट करून मागून आसलो. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पाटींतली दूख कंप्लिटली गूण जाला देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 29 थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळ नासलेल्यांक तो घटाय दिता.
मँगलोर थावन एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या सबार बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांव डिवायन मर्सी पंगडांतल्यान प्रसार जावचें सकाळीं दनपारां आनी संजेच्या मागण्यान कळनासतना भाग घेता. ह्या वरवीं म्हज्या जिवितान देवान जायते बरेपण लाभयलां. म्हजो पूत कलकत्ता काम करतलो आनी ताका सावथ इंडियन ट्रान्सफर जावचे खातीर हांव मागून आशिल्लें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. ताका प्रमोशन मेळ्ळें. तो बेंगलोर ट्रान्सफर जाला देखून हांव देवाक अर्घां दितां. तशेंच म्हाका स्किन एलर्जी आशिल्ली, ती गूण जाला देखून हांव देवाक अर्घां दितां. तशेंच म्हज्या पाटीन दूख आशिल्ली, ती गूण जाला देखून हांव देवाक अर्घां दितां. तशेंच म्हज्या घोवाक तंबाखू खावची संवय जायत्या तेंपांतल्यान आशिल्ली. कितें केल्यारय तंबाखू तो सोडिनासलो. हांवें कळनासतना जेजू लागीं मागलें ताका त्या वायट संवयांतल्यान सुटका दिवचे खातीर. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या घोवान तंबाखू खावचें कंप्लिटली सोडलां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घां दितां. Psalm chapter 34 verse 18. धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा, कंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. प्रार्थुया. सम्या जेसू, ह्या संवसारांत तुवें तुजें उतर आडना आयलोय. तूं बापाचो एकलोच पूत. तुवें बापाक पळयलाय आनी तो कितें सांगूंक आशेता मनशा कुळाक तेंच उतरां तूं आमकां शिकोवंक आशेताय, सांगूंक तूं आशेताय. पूण मनशा कुळान आजय तांचे कान आसोनी कान बंद केल्यात आनी तुका साक्ष दी जंय आसल्ली ती साक्ष दिनासतना रावल्यात. सम्या जेसू, आमा पातक्यांची काकुळट कर. तुजें उतर सदांनीत आयकोंक आमकां आदार आनी कृपा दी. तुज्या उतरा प्रकार चलोवंक आनी एक दीस सर्गींचें तें जिबीत सोडूंक आमा समेस्तांक फावो कर. हें आमी मागता तुज्याच त्या पवित्र नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो, आयचे दिसाची कळवणी ह्या परी आसात. आज आयतारचो दीस जावन आसा. इन्फंट जीजस चर्च जोगेश्वरी इश्ट ह्या सुवातेर सिनियर सिटीजनां खातीर म्हळ्यार उतर परायर आसल्या हर एकल्या पासून दनपरां 2:30 वरां सांजेर 5 वरां पर्यंत विशेष पवित्र सकारांचें आराधन आनी विशेष रितीन मागणें आसतलें. उतर परायर आसल्या हर एकल्यांक घेवन या मोगाचेनो आनी तशेंच हेरांकी ह्या मागण्यांत भाग घेवंक अवकाश आसतलो. प्रत्येक जण ब्रदर प्रकाश आनी सगळे डिवायन मर्सी मागणें जमत हें सगळें आराधन चलून व्हरतलें. फाल्यां सोमाराचो दीस, फाल्यांच्या दिसा सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च कांजूर मार्ग ह्या सुवातेर सांजेर 6:30 वरां पवित्र मिसाच्या बलिदाना उपरांत सुडके खातीर स्पेशल मागणें आसतलें. हे आमच्या मोगाचेनो ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम हें सगळें मागणें चलून व्हरतलें. हे आमच्या मोगाचेनो आनी देवाची देवी सकत आमी फाल्यांच्या दिसा अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रिया म्हणली भयण दुबय थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजो घोव आनी हांव हांगासर दुबयन बिझनेस करनासा. आमचें बिझनेस मस्त डावन आशिल्लें आनी आमकां कस्टमर मेळनासले. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन गेलें आनी आमचें बिझनेस इम्प्रुवमेंट जावचे खातीर हांवें मागणें करूंक सांगलें आनी तांचे लागची देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागून आसलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां आमचें बिझनेस रिकवर जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घां दितां. ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतिल्ल्या सर कामांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. रिया म्हणली एक भयण गोवा थावन देवान तिच्या पप्पाच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजो पप्पाक एक सर्जरी जावची आसली, स्टोन सर्जरी जावंक आसलें आनी थंयसर जायते कॉम्प्लिकेशन आसलें जाल्ल्यान आमी भियेल्या आनी डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन घालीं आनी तांचे लागची देवाची उतरां काडून घेवन सदांच आमी कुटुंबा समेत मागून आसल्या. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पप्पाची सर्जरी बऱ्या तरेन जाला. मात्र तो बेगीनच रिकवरी जावन हॉस्पिटलांतून डिस्चार्ज जावन घरा आयला देखून आमी धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घां दितां. प्रोवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 3. तुजें काम सर्वेस्पराचे आधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो.
लोलिटा म्हणली एक बहीण मुलकी थावन देवान तिच्या दुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजी धूव न्यूझिलंडांत वस्ती करता आनी सुमार 5 म्हयने थावन तिका काम नातिल्लें आनी ताका एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल तांचे लागीं देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून मागून आशिल्लीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजे धुवेक एक बरें काम मेळ्ळां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 128 वर्स 2. तुज्या हातांच्या वावराचे फळ तुका खावंक मेळटलें, सूख संतोष तूं भोगूंक पावतलोय. एक बहीण तिच्या जिवितान देवान केल्ल्या सबार बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या फ्रेंडाच्या धुवेक नर्सिंगांत बरें सीट मेळचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी तांचे लागीं देवाची उतरां काडून घेवन आमी रिपीट करून सदांच मागून आसले. देवाच्या कृपेन म्हज्या फ्रेंडाच्या धुवेक नर्सिंगांत सीट मेळ्ळी देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हजी बहीण MSc नर्सिंग करनासलें. तशेंच म्हजो पूत BCN शिकतलो. तांकां बरे रिजल्ट मेळचे खातीर आनी तांणी बऱ्या मार्क्सान पास जावचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागीं देवाची उतरां काडून घेवन सदांच आमी रिपीट करून मागतले. आतां म्हजी बहीण डिस्टिंक्शनान पास जाला. तशेंच म्हजो पूत सयत बऱ्या मार्क्सान पास जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 30 वर्स 18. पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा, तुमची काकुळट करूंक तो उठता. एक भाव ताच्या धुवेच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हजी धूव ऑस्ट्रेलिया वचून ट्राय करतलें आनी थंयसर ताका PR मेळचें म्हूण तें आशेतलें. देवान ताचें मागणें आयकलें आनी ताका ऑस्ट्रेलिया विजा मेळ्ळी आनी तशेंच PR सयत फावो जालें. आमी सकाळीं दनपारां आनी सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत आमी कळनासतना भाग घेवन मागता. देवान ह्या वरवीं आमच्या जिवितान जायते बरेपण लाभयलां देखून आमी धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 145 वर्स 9. सर्वेस्पर सगल्यांक उदार, सगळे ताच्या रस्त्याचेर आसा ताची दया.